हॅलो गोंयकार आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज आमी चीज वो हॅम टोस्टी कितको कोरया कितको आम खाताय तुका हांव तेशको आमी हांव आमकां कोता आनी ही सारकी इजी तुज्यानी तुगेनी एक लंच पॅक एश करून व्हरपा जाता कामाक वो घराको ब्रेकफास्ट खावपा जाता. सो सारकी इजी. सो तें करपा आमकां स्लायस ब्रेड जाय, आमकां वो चीज जाय, आमकां तशें आमकां हॅम जाय. आतां ही ओ स्लायस आहा ब्रेडाचो ओ अशें करून ट्रियांगल अशें कातो सँडवीच आमी कितें कोताय तशें करून कातल्यार पुरो. ओके, सो हे भाशेन हे 2 पीस कर. सो हे अशें करून ट्रायंगुलर कातोय हे चीज स्लायस. ओके, सो हे 4 जाले. हे 2 एक टोस्टीक आनी हे 2 हेम आहाय. हे रावंड आहाय म्हणटरी मदें मार. सो आमी आतां आयस आमकां अशें करून गरम करपा जाय कित्याक म्हणजे हो टोस्ट एश जावपा जाय तो. सो हे हो एसो तुका स्पॅच्युला कितें आहा जाल्यार घेवन मातशें खाली मातशें प्रेस कर कित्याक ते सायडीन प्रेस जावपा जाय. तुका एका टोस्टर नाका कित्याक तुज्यान इनिशियली स्टार्ट करूं आतां टोस्टरांगान कित्याक मागीर एक पाट दोनी अशें करून तेंगोयल म्हणटरी ते तुका टोस्टरान वचपाना. सो तुका ग्रिल ना तुका तो जाय पडटलो. ओके, सो आतां हांव ते काटा कित्याक चोय आतां ह्या वाटेन एक वाटेन टोस्ट जालें तें. ओके, चीज घाल, हे दोनी वाटेचे चीज धर आनी एश कर. आनी आतां एश केलें म्हणटकीर कितें जाता ह्या वाटेन टोस्ट जावपा जाय तो. आनी हो स्पॅच्युला धर आनी एश करून तें प्रेस कर. तो कितें जातलो तो चीज आपण तेजे गरमेचेर आपण मेळ जावन येतलो. आतां चोय ह्या वाटेन टोस्ट जालो तो आतां ह्या वाटेन करया. ओके, आतां चोय दोनी वाटेन तो जाला आनी तो चीज आतां बरो आपण चोय आपण बरो भितर मेळ जावन येयला. ओके, आतां हो आमगेलो जालो टोस्टी चीज हॅम टोस्टी. सो हांव समजता तुमी हे भाशेन चीज ओ टोस्टी हॅम कोन्न खातली मू. चड आनी चड देव बरें करूं.